तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंत मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां सदां सदांक. आमेन. हे म्हजे जेजू, बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर, अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो मिस्तेर. ताबोर दोंगरार तेका सिसा मुखार जेजून पोरजोलीर जालो आनी ताच्या आयकात मोन एक तालो आयकूंक आयलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दालनेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कुपेंबलोले, सर्वेस पोचुताय आसता, वस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमाम रे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोजू आसा, वस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाबा पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदीं आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे जेजू, बोगस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक सरकार व्हर, अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर, जेजून आपल्या कुडी रगताचो पवित्र संस्कार घडूंक आमचे मदें रावलो आनी तो आपल्या उगडासाक करूंक लायलो. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां सदां सदां काला. आमेन. ओ म्हजे जेजू, बोगस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक सरकार व्हर, अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणी काकतीचे माये, तुजगे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवांचो, आमी परदेशी येवेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थता. आमचेर दयाल शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल, तूं कोणवाली आनी मोगाल दुलो बांकवार मरये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंती देवाचे माये, आमचे पासत माग, जेजू क्रिस्तान बसायला तें आमकां फावो जावच्याक. पाप साहेबाच्या इंतेसांव पासत आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बायंत मरे देवाची माई, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काला. आमेन. आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरया, दोळ्यांतले मावा काडुया, आनंद आमचो ताका जोवया, तारणांत तूं कडप दवरिया, जिवितांत तूं जोडून दवरिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय, तारणांत तूं कडप दवरिया, जिवितांत तूं जोडून दवरिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता स्टीवन वाज आपल्या जल्माच्या दिसाक. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटीन मागुया. खेरीत भाशेन ताच्या गुणा पासत आमी देवाक आर्गां दिवया. आमचे पवित्र सभेक जो आदार जाता ताच्या गुणा वरवीं ह्या गुणांचेर आनी ताच्या गोराब्याचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. दुसरें तेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या ट्रिजा गामा. देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया सिएना फेर्नांडीस आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज सायबिणीची भेट Alt Chicali, Agnel Albuquerque, Regina Mundi, Raymond Luis, Dabolim Vadlembhat, Cruz Gama, Alt Dabolim, Valis side, Dulcina D'Souza, Appa Orchard, Sherian Dorado, Asoi, John D'Costa, Devswa Grant, John Menezes. ह्या गोराब्यांचेर सायबीण मांयचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी देवा लागीं मागुया. खेरीत भाशेन मागुया आयच्या दिसाक युक्रेन आनी रशिया हांचे पासत. युक्रेन ह्या देसान जायते निसणटन जाल्लें आसा. रशियाच्या वडिलांच्या मनान बरेपण घाल म्हूण मागुया आनी हें झूज काबार जावन युक्रेनाक शांती आसूंक आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मगर बाबा भयणीनो, जेजू आज आमकां म्हणटा, हांव तुमचे मदें फुटी घालूंक आयलां आनी उजो तुमचे मदें हो उजो पेटोवंक आयला. आनी शीस तोटाकता ती जेजूची उतरां आयकूंक, कित्याक जेजू जावन आसलो शांतीचो कुंवर. पूण कसल्या उज्याची आनी कसले फुटीची जेजू खबर करता ती विस्कटून जेजू तांकां सांगता. शांती वसतली जाल्यार अदीक आनी अदीक पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरून आनी पवित्र आत्म्याचे शक्तीन भरून आमी दुसऱ्यांक तांचें जिवीत बदलूंक आनी नसरूंक आदार दिवंक जेजू उलो मारता. आज आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या सांगण्या प्रमाणे आमी जिवंक आनी आमच्या जिवितान नसुरणी हाडूंक ह्या मिसान खतखत्यान आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सुरपुदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारान बरी ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच कुंवार सगळ्या दुदुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सुर पदवेदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. मोहिमेबोन देवा सुर पदवेदार बापा, सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे पवित्र आत्म्या वरवीं जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून एफेस्कारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हे खातीर जांचे तावन स्वर्गार आनी संवसारान सगळे बापूयपण उपजता त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटा. तोच बाप आपले मोहिमेचे भांडारांतलें काडून हें हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमचें अंतस्कोन ताचे पवित्र आत्म्या वरवीं गोठायेन वाडत वचूंक आनी क्रिस्त तुमचे खालसांनी भावार्था वरवीं तिकाण करूंक. हें परी तुमचें बुन्याद आनी पाडां मोगान रिगून रुंदाय, लांबाय, उंचाय आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगळे सगळें पवित्र केल्ले बरोबर तुमकां बोड मेळटलें आनी सगळे जाणवाये परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी वळखतले आनी तुमचे भरते वरवीं तुमी देवाचे सोपून भरतेंत भितर सरतले, जाची पदवी आमचे भितर वावरीत आसा आनी आमच्या मागूंक वो चिंतूंक जाता ताचे परस इसपा भायर अदीक करूंक शकता. ताका पिणकेचे पिणके पवित्र सभे मदें आनी क्रिस्ता जेजू सोवें सासणाचे सासणाक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आयकलोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपत बोल्ला. परतून म्हणया, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाचे मनशाक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किन्नरी दवरून ताका संगितां गायात. जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताची कर्तृत्वां विस्वाशीपणाच्यो. नीट आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताची मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची, ताच्या काळजाच्या वत्रेक सोस्तीचे सोस्तीक तोखता. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसा बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडलां. जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताचे मायेमोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, असल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकळाच्या काळार दानो दितलो. जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. बापा स्वर्गार आनी प्रितमेच्या दोनया, हांव तुका दिनवासता कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उदके केले. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, संवसाराक उजो घालूंक हांव आयलां, तो पेटलोलो पळोवंक म्हजें काळीज ओंत्रेकून ओंत्रेकता. हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पर्यंत म्हाका कुशे भाशेन जिवान जीव ना जाला. हांव प्रितुमेचेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता? हांव तुमकां सांगता, ना, बगर भेद घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एकाच घराब्यांत 5 जाणां मदें अशी फूट पडटली, तेगां दोगांची राड आनी दोगां तेगांची राड, बापूय पुताची राड आनी पूत बापायची राड, आवय धुवेची राड आनी धूव आवयची राड, सासू सुनेची राड आनी सून सासूची राड. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, हांव संवसाराक उजो घालूंक आयलां आनी उजो जावन आसा आदल्या खोरारांत देवाच्या आसण्याची कुणां. आमी जाणा, मोझीस जेन्ना सिनाय दोंगरार गेलो तेन्ना उज्याचें आगटें तेणें जिरकुटान लासता तें पळयलें, पूण जिरकूट लासूंक ना भाव भयणा, देवाचें आसणें तुवें आसलें. देवान म्हणलें, तूं आसा तो जागो पवित्र, म्हणटकूच तुजे वाणो काड आनी थंयसर ये. जेन्ना एलिशाक बाल हाचे सगळे प्रवादी आपूण देवाक बसतात म्हूण सांगूंक तांणी कुडीत केलें तेन्ना बालान देवाची मोहिमा दाखोवंक स्वर्गांतान उजो पाठयलो आनी सगळें तांचें निसणटण करून उडयलें. जाकारियस जेन्ना देव मंदिरांत आसलो तेन्ना उज्याच्या आगट्यान देव मंदिरांत ताची सवें भासाभास जाली आनी जाकारियस देवाचे ह्या बाकिताक बाबा भयणीनो बावाट धरूंक विसरलो तेन्ना तो मोनो जालो. बाबा भयणीनो, देवाचें आसणें उज्याच्या आगट्यान आसा म्हूण आमकां आदल्या कोरारान सीद जाता. इस्रायल पोरजेक देव सदांच आपूण तांच्या सांगाताक आसतलो आनी तांचो सांगात सोडचो ना, सदां काल आपूण तांकां विस्वाशी रावतलो म्हूण दाखोड करता. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान म्हणटा, हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पर्यंत म्हाका कशी भाशेन जिवान जीव ना जाला. म्हणजे पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो आनी पवित्र आत्मो खिरीत भाशेन तुमकां गोड करतलो. हें आश्वासन जेजू आदी फुडें शिसांक बाकीत करता. बाबा भयणीनो, बागयोन जुआंव बाप्तीस्त म्हणटा, म्हजेवून येता तो उदकाचें स्नान न्हय पूण उज्याचें स्नानूय तो दितलो. He will baptize you with water and fire. बाबा भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमानांत जायत्यो वस्तू आमकां मेळटात. कित्याक काय जेजू अशें म्हणटा, हांव तुमचे मदें भेद घालूंक आयलां? कित्याक जाय जेजू हे भाशेन उलयता, सून दोगां तेगांची राड आनी तेगां दोगांची राड? कित्याक एक वस्त मिका ह्या प्रवाद्याची जेजू आमकां थावी करता. कित्याक तुवें मिका प्रवादी 6व्या वेसवरान 7वी वड अशें म्हणटा, तुजी गोरचीच तुजी राड आसात, your own people are against you. म्हणजे आमची गोरचीच आमचे राड जातात तेन्ना देवाची मोहिमा आनी देवाच्यो वाटो आमी फुडें व्हरूंक जायते फावटी आमकां तांक मेळना, आमकां आदार मेळना. जेजू आयच्या दिसाक आमकां म्हणटा, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आमी भरून जेन्ना शिसाचेर 50व्या दिसाक पवित्र आत्मो देंवतलो उज्याचे जिबेन तेन्ना आपूण खिरीत भाशेन हे शीस भायर सरून देवाची मोहिमा आनी लोकलोकीत देवान दिल्ली पदवी दुसऱ्यांक परगट करतले. जिवितांत नवसरणी आमकां उज्या वरवीं येता. उजो आमकां सगळें वायट लासून उडयता आनी आमच्या जिवितांत बरें आसा तें दवरता. उजो आमकां सगळें भस्म करता आनी हेंच करूंक पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत येतलो म्हूण जेजू आपल्या शिसांक आश्वासन दिता. मुखार बाबा भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमानांत आमी खिरीत भाशेन त्याच जेजू शांती हाडूंक आयला अशें आमी समजूचें न्हय. कित्याक जो मनीस शुभ वर्तमाना विशीं आपलें जिवीत थारायता आनी शुभ वर्तमान परगट करता ताचे जिवितांत सदांच आडकुड्यो, ताच्या जिवितांत सदांच आटे विटे, ताच्या जिवितांत सदांच त्रास. आनी ह्या त्रासांक आटेविट्यांक फुडो करूंक जेजू ताका म्हणटा, तुजोच भाव, तुज्योच भयण्यो, तुजीच गोरची तुजेर आड जातली आनी झुजतली. कित्याक सत आसा तें तूं परगट करूंक फुडें सरलाय, सत आसा तें तुज्या जिवितान कुडीत करूंक तुका तोच पवित्र आत्मो शक्ती दिता. आमच्या जिवितान जेन्ना आमी स्वता प्रमाणे जियेता, आमच्या जिवितान देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडटा तेन्ना बाबा भयणीनो आमकां धुमाडो मेळटलोच. आमी जाणा सत आमकां एकठांयता आनी फूट आमकां दोशी करता. आज जेजू आमकां म्हणटा, स्वताचे गवाय तुमी जायात, स्वता वरी तुमी दुसऱ्यांक उजो पेटयात, ह्या संवसारांत बरेंपण हाडूंक तुमी स्वता वरवीं वावरात. जेन्ना तुमी वायटा उद्देशी दोशी एकामेकाक करतल्यात, वायटा उद्देशी भेदभाव हाडटल्यात, वायटा उद्देशी एकामेका सवें दुस्पोट तुमी शिंपडायतल्यात, असले गवाय तुमी जावचे न्हय. पूण स्वता प्रमाणे एकवटाचे, स्वता प्रमाणे दुसऱ्याचें जिवीत बदलतले, स्वता प्रमाणे नवसरणे हाडटले गवाय तुमी जायात. असलें जिवीत आमकां जिवंक होच सोमी उलो मारता तेन्ना आमचें जिवीत ताचे जिविता सवे आमी जियेता तेन्ना आमच्या जिवितान अदीक आनीक स्वताचे गवाय आमी जावं अशें संवसारांत उजो पेटोवंक आमी दर दिसाक वावरूंक आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. गायन घेवया C26 page number 39 C26. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदा देव बापाक मानता तसलें हांव म्हूण मागात. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचें सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारान सासनाच्या देवा, सूर कार्यान सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसारान देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सोय, उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराराची हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुड पोरगोटुया तुझ्या गोसानी पुनर्जीवन पडा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोस दितले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमचे गुणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इत्सागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोर चडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय चलिल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माये सांगाती चपोती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून ताणें सूर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. दुर्दिसाक आमी देवाचे फोलेर ह्या संवसारांत जावंक स्वताचे गवाय दुसऱ्यांक आमी अदीक आनी अदीक उदाहरण कशें आमच्या जिवितांत जिवंक आमकां जेजून मागणें करूंक शिकयलां. खतखत्यान जेजून शिकयलेलें मागणें आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, आमचो दिसवटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी दिनाका पूण वायटांतले आमकां सर्वेस्परा सुर वायटांतले आमकां निवाद करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवश्या नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जी कुशी परमे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेतान राजपूत चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिरये तूं संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिरये तूं संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिरये तूं संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटा ती शिलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवडटा, तुका एकवडटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. उबी रावया, प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सुर्गीच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोवशी कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदारान सुर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. भाव भयणीनो, आमची तरणाटी चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब खेरीत भाशेन ई वेस्ट कलेक्शन ड्रायव्ह घडून हाडटात आयच्या दिसाक, तशेंच फाल्यांच्या दिसाक. हे 2 दीस सांजेर 4 ते 6 वाजता ही आमची तरणाटी हांगा इगोर्जे लागीं आसतली. तुमचे लागीं कितें ई वेस्ट जो आसा तो तुमी हाडून हांगासर तांचेशी पावोवचो. मातशें चतुराय धरची. ट्यूब लायट, बल्ब, सीडी आनी कॅसेट्स ह्यो 4 वस्तू आडवारलेल्यो आसात. ह्यो वस्तू हाडच्यो न्हू. ट्यूब लायट, बल्ब्स, सीडीज आनी कॅसेट्स ह्यो हाडच्यो न्हू. हेर दुसऱ्यो ई वेस्ट जो आसा तो तुमी हाडून हांगासर तांकां दिवं येता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, आनी सर पुदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेवया F21 page number 95 F21. आयकल्या उतराच्या